गोंयांत आमचो नेक्स्ट सीएम बाब मनोहर पर्रेकार माचयेर आसलेले मोगी गोंयभर स्कॅन्डल जाल्या. म्हाका नाका डिटेल्सान वचोंक कसले स्कॅन्डल जाल्या कितें जालात ते, पूण म्हाज्यान सांगूंक जाता हो एक रेबो जाला. रेबो कारण ह्या रेबार कमळ फुलपाचें आसा. कमळ फुलता जेन्ना रेबोच आसता थंय फुलता, आनी जेन्ना आतां रेबो रेडी जालो म्हणटकूच आतां कमळ फुलपाचें आसा, चान्सीस आसा. बरो मनीस आमचो गोंयचो भाटकार बाडो चलोन वयतालो आपल्या बाटान सदचे भाशेन आदले भाशेन. तेणें पयले माडार कितें चलना तें एकलो चोर माडार तेज्या आडसरान चडटा. अरे बाबा तूं कितें करता काय म्हणून तेणें विचारलें. तुवें आपल्या आडसरान चडटा मरे. ओ कलो तुका तूं विश्वजीत राव. बाप्पायक वचून सांगता प्रतापाक तूं कितें करता तो. विश्वजीत म्हणूंक लागलो नाका घरा वचपाक, तो दुसऱ्या माडार हा नाल चोरता. हेल्थांतल्यान चोरता तो एसीझेडांतल्यान चोरता. ही आमची गोंयची हालत जाल्या. हांसपाचो हें न्हय रडपाचें. कित्याक गोंयची परिस्थिती पळयत जाल्यार आयज रडूंक येता. ह्या दिसांनी आमचे ते जायते आदीं कुरकुटा म्हणून आमी घरान करताले आनी तेजे दिवे दवरताले. तांकां दियांक आतां ते कलम येयल्या आनी ते युजार करता जाल्यार फूंक मारता अशें फू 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 करून तांकां लिंप करता. तांकां पेट्रोल घालता मातशें आनी ते मागीर भोगता. तसलो आतां ह्या दिसांनी शांताराम येयला उलोवपाक. तो बाईचेर एक उलयता आनी पयर म्हाका एकलो हिंगासरूच आहा तो मनीस. तो म्हाका फोन करून विचारता अरे बाई तुजो ताका कित्याक जाप करना, ताका रिप्लाय दिना कित्याक. हांवें ताका सांगलें नाकूट कातरूंक जाय जाल्यार आमी तलवारीची गरज करना, ताका नाकूटूच पुरो. अशें तण्यान काबत जाल्यार तें पुरो, तलवारीची गरज ना. ताका हांवेंच रिप्लाय केल्यार पुरो. तो म्हाका सांगता ना तुमचो आतां तो उलयना. हांवें म्हणलें आमचो उलोवपाक कित्याक. हत्ती म्हणलें तुवें केन्ना पळयला. गाडवां आनी कुत्र्या फाटल्यान धांवता तो हत्ती. तो हत्ती सुण्या फाटल्यान धांवना ना. तो म्हणटा म्हाका ना चॅलेंज कशी आमची आनी तेजे पेटले. सत सांगता सत पेटले ना. तो आतां बसला म्हणूंक लागला. हय हत्ती जरी तर बसलो लेगून जाल्यार जमनीर गाडवा आनी सुण्याच्या उंचायेक आसता. तो म्हणूंक लागलो तुजे कडेन आनी कोण उलोवपाचो. काडलो आनी गेलो. पयलीं कितें करता तुजो अर्जंटली आमकां फोटो जाय म्हणूंक लागला. खंय 4x6 कितें सायजीचो बेगीन धाड. शांतारामान पुस्कान काडलो आनी धाडलो झूम करून फास्ट. बरो फोटो पावतकूच ताका याद येयली आपल्यान कित्याक धाडला हो फोटो. चिंतलें तेणें फाल्यां प्रेसाचेर आपल्याचें कितें येवपाचें आसा म्हणून तेणें विचारलें. अरे फोन मारला चर्चिला विचारलें फोटो मेवला रे. हय म्हणूंक लागलो. अरे कित्याक धाडला फाल्यां म्हाज्या प्रेसाचेर कितें येवपाचें आहा. अरे ना रे म्हणूंक लागलो खंय प्रेसाचेर कांय येवपाचें ना. आमी हिंगासर रमी खेळता आनी आमचो जोकर शेणला म्हणून तुजो फोटो जावं. असल्या लिडरांचे जोक्स करता म्हणून हे लोकांक गमोवंक जाय. आनी हो आतां न्हिदोन उठोन येयलो आमच्या लिडराचेर एक्यूज करता. तेकाच खबर ना तो कितें उलयता तो. पयर टीव्हीर हांवें पळयलो दिगंबराक. हांव तेजेर वयर चड उलयना. तूं सांगता आय वॉन्ट टू कंप्लीट अनफिनिश्ड वर्क. खंय एक 5 वर्सां कंप्लीट केल्लो सीएम म्हणटा आपल्याक अनफिनिश्ड वर्क जाल्यार वॉट इज द यूज. तुमीच चिंतात. तेणें सांगूंक जाय जाल्यार आपल्याक परत दिया आनीक डेव्हलपमेंट करूंक म्हणून. अनफिनिश्ड म्हणूंक शकता एक सीएम. हे कितें चलना आमच्या गोंयांत. हांगासर आमचे जायते मुस्लीम भाव आसतले. हांवें तेंचे रिकॉर्ड्स पळयल्या. पेपरार उलयता ते आयकोंक येयल्यात. जायते जाण मुस्लीम म्हणटा आमी बीजेपीक सपोर्ट करचे ना म्हणून. हें चुकीचें. कारण आमचे फाटल्यान कितलेशेच मुस्लीम आहा आनी ही पर्सेंटेज आमी पळोवता. तुमचेर तुमी जग पारकी नाकात. कित्याक आमच्या फाटल्यान कितलेशेच मुस्लीम आहा. आयज मुस्लीम भावांक तुमकां हे सगळे उजार करता. करपिलाचें पान जेवणान घालून फेकून भायर उडयता ते भाशेन तुमकां उजार करता आनी भायर उडयता. न्हिदल्यात जाल्यार उठात. कित्याक न्हिदलेल्या मनशाक आमच्यांनी उठोवंक जाता. पूण ढोंग घेवन न्हिदतात तेंच्यांनी आमच्यांनी उठोवंक जायना. आनी जरी तर तुमी ढोंग घेवन न्हिदता जाल्यार सो बी इट. हांवूय मायनॉरिटींतले तशें तुमी चिंतचें आनी उठचें. कम्युनलिझम म्हणून कम्युनल म्हणून ताका बोबाव मारता. आयज कम्युनल तुमी कित्याक म्हणटा ताका. तेन्ना 2004 वर्सा म्हाका उगड आसा. ही हॅज गिवन द बेस्ट ऑफ एक्सपोजिशन टू गोवा. ते आयज पर्यंत कोणें दिवंक ना. एक्सपोजिशनाक लागून
एक्सपोजिशनाक थाळगोन ताणें बेस्टांतलो बऱ्यांतलो बरो रोड काडलो मोदल्यान खंयच्या सीएमान काडूंक ना हो फर्स्ट आयज जाल्यार ताका प्रॉब्लेम जाता ट्रॅफिक कॅस जावपाची ती ताणें करून दाखयली ओल्ड गोवाक उजो पेटलो तेन्ना ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू अरायव्ह देर आनी तुमी आतां ताका कम्युनल म्हणटा पाद्रीचे ताबड मारले ते कम्युनलिझम न्हू पात्र्यार काडून हितून आमचे कोर्टान उबो करता तो कम्युनलिझम न्हू थोड्यांचे तापटा मारली ती कम्युनलिझम आनी तो दोतून बीजेपी सरकार आसतना जाल्लें हें तेणें केलें म्हणपाचें हांव चड लांब घेयना रिक्वेस्ट करता ते म्हाका कळून चडांत चड तुमकां